तेच पण आमच्या हितून सिस्टमाचे जी पोरणी घरां आसात हे थोड्या लोकांनी आपणाची घरां येऊन एक्सेस करूंक ना म्हणून त्या खातीर आम्ही ड्रायव्ह केलो. हो ड्रायव्ह करपाचे कारण कितें आहा, फाल्यां तर गोवर्मेंटाचे कितें येयलें रेगुलायज बीन करपाचें आसा जाल्यार आमचे कडेन रेकॉर्ड आसपाक जाय म्हणून आमी तें सुरू केलें. तितून थोड्यांनी आपणाचे न्यू घरां बांदल्या तेजे हावस टॅक्स भरल्या सगळें केलेलें आहा पूण थोडीं भरूंक ना. पूण आमी ओवरऑल सगळ्यांची मेजता आमी आतां येवपाक कारण कितें आहा, लोक पॅनिक जावपाक जाय म्हणून आमी येयल्या. आमी लोकांक त्रास दिवपाक जायना, आमी लोकांचे खाली घर मेजता आनी तेजेर आमी टॅक्स भरता ते तेंकां इन फ्युचर तेंकां बरो म्हणून इतलीच मागणी आहा सगळ्यांनी आपणाचें घर मेजपाक दिवपाचें. खंय आमी जर चुकलें वचपाचें जाल्यार तेंच्यांनी येवन आमचे कळोवपाचें, आमचे चीफ ऑफिसार कळोवपाचें जाल्यार म्हाका कळोवपाचें, आमी तेंचे येवन थंयसर मेजता मागीर. विथ द अप्रुवल ऑफ द काउंसील डॅट आमी एक रिएसेसमेंट ड्रायव्ह व्हरला. एक्च्युली एक्टा प्रमाणे आमकां एवरी 4 वर्सांनी रिएसेसमेंट करपाक पावर्स आसा पूण एक कारण जावन आशिल्ले इतली वर्सां. पूण आमी आज तो ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लो आसा आनी खास करून आमी सीपीचे एज अ लायक इनिशियेट म्हणजे कोणाचे आनी हे नाका की आमचे पयले किदें तुमचो पयले किदें. सो आमी सीपीचे म्हणजे चेअरपर्सन वडाचून आमी स्टार्ट केल्लो आसा हो रिएसेसमेंट. आनी आमकां आतां जे मेळ्ळा ते 4-5 घरां आमी जे केल्ले आसा की तांच्यांनी परत ते फक्त 300 रुपीज म्हणजे मिनिमम रेट जी आसली म्हणजे हाची नयाचे घराचे ते 30 रेट भरत आसा पूण आतां ती घरां चेंज जाल्ली आसा आनी एक्सटेंड केल्ली आसा. सो अकॉर्डिंगली आमी ते सगळे नोट करून आमी मागीर तेका नोटिसीस धाडटले की तुमी ते रिवायज रेट तुमी पे करात. उद्देश आसा की इन्कम आमचे जे ड्यूज आसा म्युनिसिपालिटीचे ते आमकां येवपाक जाय. आमी हांगा कोणाक सिपी सरान सांगिल्ले त्या हिशोबान आमी कोणाक त्रास करपाक येवना. आमचे म्युनिसिपालिटीचे ड्यूज येवपाक जाय एज पर द रूल ते आमी घेवपाक लागून आमी आयज आयल्या. आनी ह्याच माध्यमाचो हांव तांकां सगळें म्हणजे कितले रहिवासी नॉट ओन्ली वॉर्ड नंबर 15 1 to 25 पर्यंत जितले बी हाऊस ओनर्स आसा तांच्यानी सुओ मोटो एक्च्युली येवचे आनी आपल्याले घर असेसमेंट करून आमचे ड्यूज जे आसा ते भरचे.